Like, subscribe, and get notified. Sonsodo's second waste management machine, inaugurated just last month, has stopped working due to a fire incident. The machine, worth 13 lakh rupees, was designed to shred coconut leaves and branches. According to sanitation chairman Camilo Barreto, the fire, which broke out in the early hours, appears to have been deliberately set. The blaze caused significant damage, destroying a drill machine valued between rupees 5 to 6 lakh. Margao Municipal Council chairperson Damodar Shirodkar stated that while the wet waste issue has been managed, Sonsodo is grappling with a growing dry waste problem. Massive amounts of dry waste are accumulating, and the council plans to discuss this matter with higher authorities. दिसा कितकी जायत आसता जावं सॅनिटेशन चेअरमॅन मार्गांव म्युनिसिपल कावन्सिल हांव आतां सोसायट्यार आयला पळोवपाक गेले जाल्यार हांगा सगळो उजो म्हणजे हांव ट्राय केलो उज कसो पेट्टा काय म्हूण हो म्हाका सारको डावट पडटा की उज घातला कितें उज घातला की हालीं हांगा कितलें डाम केल्लें सगळें हांगा शायद पायता की हांगा डाम करपाक प्लेस ना आनी दुसरें म्हणल्यार हालीं आमचे मडगांवचे आमचे जावं लेडरान येवन इनॉग्रेशन केल्लें कितें आमचे हेजें श्रेडर मशीन हेजें आमगेले चुट्टां जावं तुगेले पट्ट्यो जावं सण्णां तेजें इनॉग्रेशन जालें पयल्यार तें आतां बंद पडल्या कितें चलना खबर ना हाजेर 8 दीस म्हाका एक म्हयनो पास जावना स्टार्ट केल्या तो चलना म्हणटकच ऑटोमॅटिकली भायर मारलें भायर मारून म्हाका दिसता कोणें मुद्दाम उज घातला कितें काबार करपाक जाय म्हणून अशें करपाक जायना न्ही हांगा सरावंडींग लोक रावता सरावंडींग इस्कॉल आमगे मनोविका स्कूल भुरगे ल्हान भुरगे आहा तितूंक तुका कॅमिकल जावं मेडिसीन सगळें पोल्यूट जावन ते भुरगे माल जावपाक शकता अशें कित्याक लागून करता म्हणून कळना म्हयनो पास जालें इनॉक्शन केल्या न्यू मशीन आमगे सांगले तुका न्ही एक 10 लाख तरी माहीत आसतलें मशिनाचेर पूण आतां कांय चलना मशीन चलना सगळें हांगा डाम केल्लें भायर केल्ल्या तर हाका लागून न्ही आतां म्हाका दिसता हें कितें जालां हें चलना म्हूण आतां कितें उपाय ना न्ही हें आनी डाम जातली म्हूण तेंच्यानी कोणें उज घातलो 100% सांगता हो उजो घातला उज लागूं ना आनी हें मशीन घातलां तेका मागच्या जे कंपनी भितर हाडलें कापोवपा पडटलो आनी दुसरें कितें आसा तें करपा पडटलें केन्नाच्यान बंद आहा पूण हें मशीन केन्नाच्यान बंद आहा मशीन हो म्हणटा 2 दीस हांव सांगता तुका 10-15 दीस जावपाक जाय नाल्यार इतलें जावपा नाशिल्लें आनी तो कांयच ना तेका चलतालें जाल्यार तेजें हें कळटा जेन्ना मशीन चालू आसता जाल्यार तेका एक मशिनाचेर येता आतां आमी गाडी पासून चलता जाल्यार कितें तरी आसता इमोशन दाखयता मोटीव दाखयता तेजे कांय म्हाका दिसता 15 दीस जाले बंद आहा हांव सदांच तुमकां डेली म्हणटा पळय वेट गार्बेजीचो प्रॉब्लेम ऑलमोस्ट रिजॉल्व जालो इतल्या प्रमाणान ड्राय गार्बेज येता आतां कितें करप हें आमच्या मदेर काल कामिलाच्या वॉर्डान एक एमर्जन्सी तांगे कोणा कडेन घरा कडेन फंक्शन जालें ताच्या घरा भोंवतणी सगळी कचरो आशिल्लो चडशी चुट्टां आनी सगळो पालो ओडप खंय तो बावळो उडयतलो खंय आमी एमर्जन्सी काडल्यान ती ट्रीप येयली आनी सनसेटार उडयली कळ्ळें न्ही आनी थंयच सरावंडींग खंय तरी उजो लागलो इतलो एक न्ही 2 मशीन बसयल्या कितले म्हणून करतलो कशें आतां हांवूय हें प्रपोजल गव्हर्मेंटा म्हाका धाडटा कितें तरी रिस्ट्रिक्शन जावं जाय न्ही